भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. मोगाचनो ह्या शनिवाराचो दीस एक वर्त विशेष दीस. आमी 40 दीस उपास कर, प्राचित कर, बरो कुमसार सावन मागणे कर. भोव आपुरबायेन हो करेजम आमी भोव आपुरबायेन केला. आज आमी तयार आसाव सांजेच्या हालेलुयाच्या शनिवाराच्या. उतार एगडी अशें म्हणटा. मातेवा प्रमाणे शुभवार्तान अविस्वास 17:5 मॅथ्यू चॅप्टर 17:5 अशें तो उलयतलो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान ताचेर धांपाण घाले आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो. हो म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका मानवाला ताका तुमी आयकया. वळसो ताळो आयकून शीश इतले भियाले की ते धरणीर ओमतेच शेवटाले. एक ताळो आयकलो सर्गार्थान. हो म्हज्या मोगाचो पूत. ताळो आयकत आसतना शीश ओमते शेवटाले भियाले. आज निकेपिल्ल्या वेळार जेजूकी सेम शीस इतले भियाले की कितें जाता कितें घडटा तांकां कळीत आसा की ना की पुनर्जीवनपण जाता की जेजू कांयच कळीत नासलें. आमकां कळीत आसा. आमी आचरण करते आसा. आज सांजेर सांभ्रमीक मीस आनी सगळें आमी आचरण करूं आमी तयार आसा. बघायचें आज हो दीस एक वर्त, हो दीस एक दैवीक जावन आसा. सांजेच्या आचरणाक आमी तयार जावन आसतना आमची काळजां मनां तसो जेजू उसवाडू दी. आनी तशेंच तसो जेजू ताच्या वर्त्या कृपेन आज आमकां भरतलो. तशेंच ह्या दिसांनी तुमी दैवीक उर्जा नव्यान काल आज जावन भाग घेवन आसा. काकुतारा जेजू लागीं आमी मागया. फादर पीटर फर्नांडीस देवाचे उतार थोडो वेळ वांटून दितले आनी तुमच्या खातीर जाणेकल्यां खातीर ते मागतले.
जेजू क्रिस्त थंय मोगाचें न्हू. आज सोनवार जावन आसा. सकड शांत आसा. आमी पळयता इगर्जे भितर आल्तार रिक्ती जाल्या. टॅबरनाकल ओपन दवरला खाली आसा. सकड वेट करनासात. मुखार कितें म्हणून त्या दिसा शिसांक गुंतून येतलें. पूण आमी जाणाव आमी सकड तयाराय करनासा. पूण त्या दीस कितें जालें म्हणलो एक सेर्मांव आमकां सांगता. मस्त एन्शंट अनोनिमस सेर्मांव एक बरयल्लो तो जावन आसा आयच्या दिसाक मोगाचें. जेजूक निके पेल्या उपरांत जेजू वेता पाताळी. पाताळी कित्याक वेता? तो वेता थंयसर मेळोंक ताच्या पुर्वज आदामाक आनी येवेक आनी ताच्या सगळ्या संगात्यांक मेळोंक म्हणून तो वेता. कित्याक पातक केल्ल्या वरवीं पाताळी तांकां सांकळेन बांदून घाला म्हणून तो सेर्मांव सांगता. जेजू जायते बोन जावन ताच्या कुर्सा मारिफात तो कुरीस काण घेवन थंयसर वचून आदामाक सांगता, वय हांव तुजो देव जाल्यार तुजे खातीर तुका हांगा धांवन सोडोवच्या खातीर ह्या काळोखाच्या भुंयारांत धांवन तुका भायर काडच्या खातीर हांव तुजो पूत जावन मनीस जालो. आनी तुका सोडोवच्या खातीर हांवें ह्याच कुर्सार मोरोन तुका हांवें जायते वंत केला. आज तुका सोडोवच्या खातीर हांव हांगासर आयला. उठ तूं न्हिदलेल्या म्हणून तो जेजू सांगता. तूं उठ आनी तुज्या सांगात्यांक उठय. तुजे सांकळी तुटोन गेल्यात. तुज्या खातीर हांवें सर्गीचें राज परत उगडून दवरला. ये तूं भितर सर. तुजी पातकां हांवें बोगसेल्यांत म्हणलो तो संदेश आमकां वाचूंक मेळटा त्या सेर्मांवांत. वय मोगाचें न्हू. जेजू कुर्सार मेल्ल्या वेळार बायबल आमकां सांगता मस्त जाणांचे भाग्यवंताचे आत्मे परत जीवन जावन मस्त जाणांनी तांकां तें पळयलें. वय मोगाचें न्हू. जेजूचें मरण आमच्या जिविताक कारण जावन आसा. आज जेजू आमकां सर्वांक सीदा मुखार मेळटा. कुंभाराच्या सक्रामेंतांत तो आमच्या जिवितांत येता. सक्रामेंत 7 सक्रामेंतां मारिफात सगळ्या इगर्ज मतेक पवित्र सभेक तो ताच्या कुरपेंत आनी आदारान भरता. केदळ आमी मागणें करता आमी त्या कुरपेंत तें जियेता मोगाचें. कित्याक ही कुरपा जावन आसा आमकां सर्गिवेची वाट जेजून तयार केली. त्या देखून मोरणाक आमी भियोंक नसो. कोणी आमच्या जिवितांत मरता जाल्यार आमकां निरास भोगता. पूण जेजूच्या मोरणा वरवीं जेजून मोरोन पाताळी वचून सगळ्यांक सोडयल्या वरवीं आनी आमी जिवंत आसल्यांक असलो बरवसो दिल्ल्या वरवीं आमी ह्या बरवशान जियोंक जेजू आपयता. निराश जायनाका मनशा. तुजे खातीर हांव मेला. तुजे खातीर हांव जिवन जाना. त्या देखून तुमी जिविताची भुरगीं. त्या देखून तुमी जिविताच्या भुरग्यां परी जियेत जाय. त्या खातीर पवित्र वांजेल आमकां 3 संगती सदांच करूंक सांगता. ह्या काळार जियेतल्या हर एकल्या मनशाक तें जावन आसा
जेजूच्या त्या सडवणेचेर आमचो आसा जय खरो भावार्थ. वय जेजून कुर्सार मोरोन आमकां समेस्तांक पाताळी दावन आनी सैतानाच्या अधिपत्य दावन पातका दावन सोडयला आनी आमकां समेस्तांक जिवीत दिला. तो बरोसो आमचे थंय जिवंत आसा जय मुगाचे. मरण जाता आसतना आमकां निरास केदाळे भोगतांव आमी. पूण मरणाच्या प्रिफेसांत एक बरयल्ली संगत जावन आसा, मरण मनशाचे जिविताचे अखेर न्ही पूण जिविताचे आरंभ म्हणून सांगतात थंय. वय मोगाचे न्हू, जेजून मरण आमकां समेस्तांक तोच बरोसो दिला. आमी मेल्ल्या उपरांत परत जिवंत उरतले हांव आनी समया समय सांगता सदांकाल जियेतले हांव म्हणलो तो बरोसो जेजून आमकां तो दिला. त्या देखून आमी सदांच पश्चाताप करून जियेस. वय समयातय आमी फाटीं पडटा जाय. समयाची वाट चुकोवन आमी गेल्ल्या वेळार समयातय आमी फाटीं पडटा जाय. आमकां बरोसो आसा देखून आमी पश्चाताप करून बरीं कामां सदांच आमच्या जिवितांत आमी करी जाय मोगाचे न्हू. आज आमकां समेस्तांक जेजू एक रियालिटी सांगता. तें जावन आसा ह्या संवसारांत आयिल्लो हर एकलो मनीस एक दीस ताका फोंडांत दवरतले, एक दीस ताका मातयेक पायतले, पूण तें आखेर न्ही. तें आखेर न्ही, दॅट इज नॉट दी एंड. पूण विश्वास करतल्यांक समेस्तांक जिविताक आमी उठतल्या म्हणलो बरोसो जेजून आमकां दाखोवन दिला. त्या देखून मोगाचे न्हू, आयच्या दिसा आमी मागया त्या समया कडेन, म्हाकाय जिविताक उठय समया. हांव केदाळा मरोन त्या फोंडांत आसतना म्हाका तूं बाचाव कर. कशें तुवें तुज्या पुर्वजांक बाचाव केलें तशेंच म्हाकाय तूं सडवण दी आनी तुज्या सर्की सुखाक म्हाका आपय म्हणलो. तोच बरोसो म्हज्या काळजांत दवर आनी म्हाका त्या बेसावनी बोर म्हणून आमी आयच्या दिसा मागया. प्रार्थुया. समया जेजू, आयचो दीस आमकां समेस्तांक शांती समाधान आसूं. कित्याक म्हळ्यार तूं देव जाल्यार मनीस जावन मनशाचें सैम घेवन कुर्साचें मरण मरोन तुका फोंडांत दवरलो. ह्या संवसाराचें सत जावन आसा जेजू. तुवें हें सत आमकां समेस्तांक कळयलां, पूण त्या सता मारिफात तुवें आमकां उजवाड दाखयलाय. एक दीस आमकां समेस्तांक पुनर्जीवन जावंक आसा. तुजे संगता ससनाच्या ससनाक जिवंक आसा. तसलो बरोसो तुवें आमच्या काळजांत घालाय. देखून समया आमकां सदांच तुज्या मोगान थीर कर. आमची वाट सदांच बऱ्यापणांत चलोवंक आमकां कृपा आनी आदार दी. आमच्या जिवितांत तूं राव समया. आमच्या जिवितांत आनी मरणांत तुजो सांगात आमकां मेळोव दी. हे आमी मागता तुज्याच त्या पवित्र नांवान. आमेन. म्हज्या मोगाचेनो, देवाचे उतार आमी आयकला. आज अपुरबायचो दीस संजेच्या ताऱ्यांत आमी जणकली विस्वासान भाग घेवन असो जावं फुरो. आज दनपरा परतून काकू तुज्या त्या दुसऱ्या दिसाच्या नव्यान काकू दारा जेजू लागीं मागया जणकले भाग घेवन समेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. आमच्या सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें नांव समका येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका
पण वाईटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृप्यान भरलेले सुमी तुझे संगत आश्रयम ते स्थैम फादर इशू जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार बापा आणि आमेन. पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. आजची 4 टेस्टमनी आवडार ऐकूया आम्ही. एव्हलिन ही बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा मुझे 12th स्टँडर्ड आचे बोर्ड एग्जाम या वर्सा आसले आणि हांव जायते टेन्शनार आसली आणि हांव जायते खंतीन आसली आणि हांवें मुझे पेपर बऱ्या रितीन बरयला, पण म्हाका बरे मार्क मेळच्या खातीर हांव निरंतरी योकरिस्तांतल्या जेजू लागीं हांव मागोन आसली आणि हांवें मुझे पेटिशन डिवायन मर्सी टीमाक धाडले आणि म्हाका देवाचे उतर मेळ्ळे. Proverbs chapter 2 verse 6, Luke chapter 12 verse 12, Psalm chapter 121 verse 2. हे तिन्ही देवाचे उतर निरंतरी हांव उसारूंक लागली. देवाचे वर्ते दयेन आणि काकुळतीन मुझे रिझल्ट्स आयला आणि म्हाका बरे मार्क फावो जाला आणि हांव धन्य देवाक काळजातावन अर्गा वाकणी आणि हांव दिनवासता. एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका मुझे ड्रायव्हिंग लायसन्सा खातीर आणि म्हाका मुझ्या एग्जामांत बरे मार्का खातीर आणि तशेंच मुझे बापायचे अकाउंटांत सर्टन अमाउंट रिफंड जावचे खातीर हांवें मुझे पेटिशन डिवायन मर्सी टीमाक धाडले. हे तिन्ही इंटेन्शना खातीर हांव निरंतरी मागोन आसली. Psalm chapter 32 verse 8, Psalm chapter 22 verse 5, Psalm chapter 10 verse 17, Psalm chapter 94 verse 22 या उतराचेर हांव निरंतरी बळवंत जावन रावली. दोनपरा 2:45 तो 4 वरांच्या आराधनेंत हांवें भाग घेतले. सोम्याची सकत आणि कृपा हांवें अनुभव केले आणि अजाबीत तरान मुझे तिन्ही समस्ये मुझ्या धन्या जेजून परिहार केले आणि त्या कारणा लागून हांव धन्य देवाक काळजातावन अर्घ दिता, वाकणता आणि दिनवासता. एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा मुजी सून गुरुवार आसली आणि गुरुवार जावच्या 3ऱ्या महिन्यात आणि 5व्या महिन्यात डॉक्टर्सान सांगले की मुझ्या सुनेच्या गर्भांत भुरग्याक जायते समस्या आसा आणि डिलिव्हरी करूंक जायते कश्ट पडटले आणि ह्या कारणा लागून हांव जायते खंतीन आसली. पण सोम्या जेजूते हांवें म्हजो विश्वास दवरलो आणि हे पेटिशन डिवायन मर्सी टीमाक धाडले. देवाचे उतर म्हाका फावो जाले. Isaiah chapter 41 verse 10, Psalm chapter 9 verse 9, Psalm chapter 130. निरंतरी उतर हांव उसारूंक लागली आणि देवाचे वर्ते दयेन मुझे सुनेक एक नॉर्मल डिलिव्हरी जाला. सोम्याक हांव काळजातावन अर्घा दिता. मुझ्या पुताक इस्रायल वेच्या खातीर सारके डॉक्युमेंट्स नातले आणि हांव मुझ्या पुता खातीर निरंतरी मागोन आसली. सोम्या मुझ्या पुताक एक वाट दाखय म्हणून हांव निरंतरी मागोन आसली आणि देवाचे उतर हांव उसारून आसली. Psalm chapter 32 verse 8, Psalm chapter 121 verse 1 to 7. निरंतरी उतराची उसाळणी हांव करूंक लागली आणि आता म्हजो पूत इस्रायल पावला. सोम्याक हांव काळजातावन अर्घा दिता. म्हज्यो जावय विजिटींग विजार कामा खातीर गेल्लो आणि 2 महिने जाले कामच मेळोना. हांवें देवाचे उतर उसारूंक सुरू केले. Matthew chapter 7 verse 7, Job chapter 42 verse 2, Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. निरंतरी उतराचेर हांवें भावाट दवरलो. दोनपरा 2:45 तो 4 वरांच्या आराधनेन हांवें भाग घेतले आणि 2च दिसा भितर म्हज्या जावयक एक बरें काम फावो केले आणि सोम्याक हांव काळजातावन अर्घा दिता आणि वाकणता. सोम्यान म्हज्या जिवितान जायती अजाबा केल्यात. म्हाका बरी भलायकी नातली. सोम्या लागीं हांवें मागले. Psalm chapter 30 verse 2. देवान म्हाका बरी भलायकी फावो केला. सोम्याक हांव काळजातावन अर्घा दिता, वाकणता आणि दिनवासता. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपल्या घोवा विशयान साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिचे घोवाचे PF हर एका वेळा रिजेक्ट जातले आणि ह्या संदर्भात दोन्ही हांव आणि म्हजो घोव टेन्शनार बुडल्या. देदोस्पोर आमी जाल्या आणि हांवें पेटिशन डिवायन मर्सी टीमाक धाडले. म्हाका देवाचे उतर फावो जाले. देवाचे उतर
वाचता वाचता हांव बळवंत जाली. आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 1, Psalm chapter 102 verse 20, Psalm chapter 30 verse 19, Psalm chapter 9 verse 9, Psalm chapter 21 verse 3. निरंतरी देवाच्या उतराचेर हांवें आनी म्हज्या गोवान पातणी दवरली. 2:45 तो 4 वरांच्या आराधनेन आमी भाग घेतले. सोम्याची सकत आमी अनुभव केली आनी अजापीत तरान म्हज्या गोवाचे PF रिजेक्ट हर एका वेळा जाताले ते एक्सेप्ट जाले. आनी ह्या कारणां लागून हांव धन्य देवाक अर्घा दिता. तितलेंच न्ही, हांव दुबयंत काम करता आनी ह्या करंट सिच्युएशना कारणां लागून म्हाका म्हजे जॉब वेचे जायते फियर ऑफ लुजींग जॉब म्हाका आसले, बेबिरांत म्हाका आसले. आनी ह्या संदर्भात हांव जायते खंत करनासली. आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10 ह्या उतराचेर हांवें पातणी दवरली आनी अजापीत तरान म्हणल्या बरी म्हज्या मॅनेजरान म्हाका सांगलें की तूं ह्या कंपनीन कंटिन्युअसली काम करते राव, कांयच करंट सिच्युएशनाचे कांयच तूं खंत करिनाका म्हणून म्हाका सांगलें. आनी ह्या कारणां लागून हांव परत म्हज्या धन्य देवाक अर्घ दिता, वाकणता आनी दिन वाचता.